देव बरो दिसचे तुमकां सुमेस्तांक काळोख कसो धांवडावंक जाता. काळोख आमच्या घरांत आसा जाल्यार आमी बसून मागल्यार काळोख दमाना, वा उपास केल्यार काळोख दमाना, वा आमी खोंडल्यार दमाना, वा खंयचे सूत काणयोन आमी ते धांवडायल्यार जायना, वा कितेंय घालन कितेंय करन आमकां तो काळोख धांवडोवंक जायना. आनी काळोखांत आमकां कितेंच दिसना, आनी काळोखांत आमकां कितेंच काम करूंक जायना. काळोखांत आमी रावूंक आशे ना. काळोखांत एक भिरांत आसा. पूण जेजू क्रिस्त म्हणटा हांवूच उसवाड. आनी जेजू म्हणटा दिवो पेटोवन तो कळशे पोंदा वा कटल्या पोंदा लिपून दवरूंक न्ही, बगर घरा भितर सरतल्याक उसवाड दिसरके तो दिवटोनेर दवरतात म्हणून. तर काळोख कसो धांवडोवंक जाता. काळोख उसवाड केदाळ आमी दवरता गे, वा दिवो पेटयता गे, कितें आमी पेटयता गे उसवाडाचे, तवळ काळोख आपापींच धांवता. तशेंच भाव भयणीनो, आज हर एका क्रिस्तावाक या संवसारांत काळोख आसा. हो सगळो संवसार सैतानाच्या अधीन आसा. पूण जेजू क्रिस्ताक कोणे घेतला गे भावार्था मुखांत्र शुभ वार्ता आयकून जेजू क्रिस्ता थंय भावार्थ दवरले वरवीं आमी सर्व उसवाडाची भुरगीं जाल्या. आमी उसवाडाक संबंध जाल्ले करता. आनी कोण सकड उसवाडाक सरी जाल्यान गे, जेजू क्रिस्ता बरी जाल्यान गे, तांकां सगळ्यांकी एकच एक आपोणे काळोख धांवडोवचें आपोणे. कितें करन न्ही बगर जेजूची शुभ वार्ता सांगून जेजू थंय भावार्थ दवरूंक ते कुरीस आमी थंयसर सांगता आसतना कितें त्या कुर्सार जालां तें आमी सांगता आसतना खंडीत तांचे थंय तो उसवाड येता भावार्था वरवीं, आनी भावार्थ उपजूनसो जेजू क्रिस्तानच जावन आसा, आनी त्या भावार्था वरवीं तो उसवाड तांचे भितर पेटता. मात न्ही थंय हर एकल्यांचो काळोख पयस वचूंक जाता. पूण आज आमी क्रिस्तांवां कळशे पोंदा लिपल्यावंगी, कटल्या पोंदा लिपल्यावंगी पळोवया. कळशे पोंदा कटल्या पोंदा लिपोवन रावचें म्हळ्यार ह्या संवसाराच्या वोंदवण्यांनी आमी भरल्यावंगी. संवसाराच्या वोंदवण्यांत जर तर एक दिवो पेटोवन ताका थंयसर कळशे भितर थंयसर दवरल्यार तो फाल वता भाव भयणीनो, फाल वता. उसवाड जायना. बगर आज आमी पवित्र स्नाना मुखांत्र जेजू क्रिस्ताक सरवरली म्हणून आमी म्हणटा, पूण आज आमी फालवाल्ली जिणी जियोन आसावंगी, वा उसवाडाची भुरगीं जावन उसवाड दिवन आमी जियोन आसावंगी. उसवाड जावचें म्हळ्यार मोग हेरांक वांटून आसावंगी. आमचें ताम जेजू क्रिस्त दिश्टीक पडून आसा गी, वा जेजू क्रिस्ताच्या नांवाक अपमान जावन आसा गी. आमी आज आमकांच सवाल करून पळोवया. जर तर आमी दिवे जावना जाल्यार आमी कोणी दिवे आमच्याच प्रयत्नान जावना, आमच्या खंयच्याय बळान जावना, बगर जेजू क्रिस्ताच्या कृपे वरवीं जेजू क्रिस्तान आमचे थंय दाखयल्ल्या त्या काकुळटी वरवीं आमी आज दिवे जावंक पावल्या. ताच्या उतरा वरवीं, ताच्या शुभ वार्ते वरवीं आज आमी आमचें काम कितें दिवटोनेर तूं राव. वय दिवटोनेर रावता आसतना उसवाड जेजू क्रिस्त आमच्या मुखांत्र काम करता. आमेन.